क्रुसेडर मार्केट म्हणल्यार 2012 जेन्ना मायनिंग बंद जालें त्याच्या नंतर मार्केटाक खूब इफेक्ट जालो. तो इफेक्ट अजुनूय आमी भोगता आसा मार्केटान. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. कुचडे म्हणटा ते हे उरलेंच ना. कुचडे काबार आनी हे राजकारण्यांनी तर कुचडे सामके काबार केला. लोकांक सामकी बारीक लोकांक जगों दिलें ना हे सरकारान. कितें जाता लोकांक कितें जाता लोकां बोड्यांक विचार ना हे कितें कशें खेळटा म्हणजे लोकां कडल्यान. लोकां बोड्याक कांयच काय ना हे भितरल्यान हेणी सांग काबार केलें म्हणजे सगळें मार्गाय करून लोकांक स्किमी म्हणून दितात आनी खावपाची वस्तू लोकांनी सामकी म्हारग करून लोकांक काबार केला. म्हारग कित्याक जाता शॉर्टेज खंयच ना. फक्त म्हारग जाता कित्याक हे प्रत्येक कडेन हे राजकारणी आसा ते फॅक्टरीवाल्यां कडल्यान हेंचे कडल्यान पयशे घेतात आनी हे तांकां जाय तशें विकून दितात आनी ते पब्लिकाक भोगची पडटा. सरकारान कितें करपाक जाय? सरकारान कितें करपाक जाय म्हणजे सरकारान करपाक जाय आसलें जनतेची खावपा वस्तू आसा त्यो सवाय करपाक जाय आसल्यो. बऱ्यो स्किमी केल्यो. कोणाक स्किमी करता हे आतां तशें पळोवपाक गेल्यार हे हमाल सुद्दां दिसाक 2-3 हजार रुपया जोडटात. तशें कोण ना आनी खरें कोणाक आतां धन्य ना. आमकां आतां बाजार आतां आमी 12 वर्सां जालीं आतां आमचें दुकान सुद्दां बंद करून आमी आतां हे थोडे फावट कोण न्याय येतात आनी तांकां तें खबर आसना ते घेतात आनी हे वयल्यान आनी खरें आमी हांगा वेपारी आशिल्ले ते सामके काबार जाल्यात. क्रुसेडर मार्केट म्हणल्यार 2012 जेन्ना मायनिंग बंद जालें त्याच्या नंतर मार्केटाक खूब इफेक्ट जालो. तो इफेक्ट अजुनूय आमी भोगता आसा मार्केटान. आनी ताचे नंतर जे मार्केट आसा तो सेग्रिगेट जालो. बिजनेस सगळो वाडत गेलो. तो पयलीं फक्त कुर्चडे मार्केट नियर बस स्टँड आनी रेल्वे स्टेशन इतलो पुरतो आशिल्लो. तो आतां चारूय वटेच्यान पसरून गेला. आनी तसोच की केपेंचे सांग्या वयले जावं कुळेचे कालेचे लोक येताले तेय मार्केटान आतां व्हडलेशे पावनात. ते पयस वचपाक लागले दुसऱ्या मार्केटान वचपाक लागले. आनी ऑनलायना कारणान ई-कॉमर्स आनी ऑनलायना कारणान खूब इफेक्ट पडला. लोकांक ट्रॅव्हलिंग प्रॉब्लेम जाता. लोक सगळे ऑनलायन घरा कडेन बसून ऑर्डर करतात. ताका लागून मार्केटाक खूब इफेक्ट आसा. आनी रेव्हन्यू रोटेशन जायना बिकॉज ऑफ द मायनिंग. आतां ते जर सरकारान जर मार्केट इम्प्रुवमेंट करतलो जाल्यार सरकारान काही स्टेप घेवपाक शकता की आतां सिस्टमॅटीक मायनिंग जर तांणी चालू करून जर रेव्हन्यू रोटेशन जाल्लो जाल्यार मायनिंगाचेर खूब अवलंबून आसा. ड्रायव्हर जशे मेकॅनीक जावं बाकीचे ताजे वयल्यान टायरवाले म्हणटू आनी कितें पेंट शॉप अशें तेंचे नंतर तो मार्केटान पयसो येतकीर ते मार्केटान आमचे कडेनय पावतात. मागीर परचेसींग ऑफ वायट गुड्स इलेक्ट्रॉनीक इक्विपमेंट्स जे आमकां इफेक्ट जाल्ले आसा. आमचो चडसो बिजनेस ऑलरेडी ऑनलायन जाल्लोच आसा. तातूंत भितर तो ठप्प जाला बिकॉज ऑफ द कांयच एक्टिविटीज कांय ना. जावं कसलो एक नवो प्रोजेक्ट हांगा कुर्चडे मार्केटान येना. इफेक्ट डेफिनेटली जाला पूण इफेक्ट जाला हेजो अर्थ असो न्ही की इफेक्ट जाला म्हणून आमी खंय तरी सगळें बंद दवरपाक शकता तशें ना. हांव आतां आमी IITचो खंय तरी आमची सांग्यार जी आमची नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा थंय खंय तरी IIT येवपाचो प्रकल्प जो मोठो प्रकल्प येवपाचो अशे काही बरे प्रकल्प जर ह्या वाठारान जर सरकारान चिंतले ना जाल्यार गव्हर्मेंटान जर हाडले जाल्यार आमकां खंय तरी हेजो फायदो शुवर जावपाक शकता. आनी खंय तरी परत जो आमी भरभराट जी म्हणटा जशी जे कुर्चडे मार्केट एक टायमार आशिल्लो तसो परतय येवपाक शकता. मायनिंग जेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना एक मार्केटान एक बूम आशिल्लो चालू. तेन्ना बारीक मोठे जे आसा पळय आतां लोक आसा पळय ते वेपारा लागून सांवड्डे येताले सरावंडींग एरिया ते आतां जवळ जवळ ना अशें जाल्यार पळोवपाक म्हटलें जाल्यार तुका. आनी कशें आसा दुसरें आतां जशें जशें मार्केट वाडत गेला ते डिसेंट्रलायज जायत गेला. जे आतां केपेंच्यान लोक येताले किंवा सांग्या वयल्यान लोक येताले ही सायडीच्यान शिरोडा बी लोक येताले आतां ते टोटल लोक डायवर्ट जाल्ले आसा. त्या प्रमाणे प्रॉब्लेम खूब जाल्ले आसा सद्या. आतां हे जर करतलो कितें एक बरे तरेचे एक प्रोजेक्ट बी किंवा एक इंडस्ट्री किंवा आनी कितें अशें एज्युकेशनल कितें एक जर जायत हांगा जाल्यार हे परत कुर्चडे मार्केट बरें डेवलप जावपाक शकता. त्या पयलीं आनी आतां भितर जर पळयत न्ही जाल्यार खूब फरक आयिल्लो आसा मार्केटाक. ताका लागून बिजनेस लायन कशी आसा? बिजनेस लायन दिसान दीस डल जायत आसा. कॉम्पिटिशन वाडत आसा. दुकानांय वाडत आसा. जे आसा एक्चुअली डिसेंट्रलायजेशन फूल जाल्लें आसा. म्हणजे एकूच कडेन मार्केट मोनोपॉली अशी कांय उरूना. सगळ्याच कडेन दुकानांय वाडल्या लोकूय वाडल्या पूण गिरायक सगळें डिस्ट्रिब्यूट जावन गेल्लें आसा. सगळें पयलीं भशेन कांयच ना. परत खंय तरी रुळा येतलो जाल्यार खंय तरी एक्टिविटीज सरकारान करपाक जाय. एक्टिविटीज सरकारान करच्यो पडटल्यो. कितें बाबा एक कितें कसली इंडस्ट्री हाडले शिवाय हें जावपा ना. टोटल आतां मायनिंग बाबा एक सिस्टमॅटीक वेन जर चालू केल्लें आशिल्लें जाल्यार एक लोकूय परत जाग्यार येतले आशिल्ले थोडेशे पूण सद्या कांय जाल्लें ना.
जे कुडचडे मार्केट एक काळाक मोठे गजबजले अशें आसताले, ह्या मार्केटाक हजारान लोक दिसाक हांगा खरेदी करपाक येताले। ते इलेक्ट्रिकल वस्तू आसूं किंवा खाद्यपदार्थ आसूं किंवा बाकीचे साहित्य आसूं हेजे खातीर लोक येताले। आतां हो जो मार्केट आयज जर तुमी हो मार्केटाची परिस्थिती पळयत, जे 12 वर्सांक जो सफर जाल्लो आसा, जे वेवसायीक जाल्ले आसा, आनी आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हे टोटली कुडचडे मार्केट हे कॉलेप्स जाल्लें आसा। कारण एक आसा हे कॉलेप्स जावपा मागचें कारण तें आसा मायनींग जें आसा, मायनींग बंद पडले कारणान ह्या मार्केटाचेर मोठो इफेक्ट जाल्लो आसा। आनीक जे लोक जे आसले मायनिंगेक काम करपाक आसतले किंवा बारीक वर्कर आसतले किंवा ऑफिशियल स्टाफ जो आसलो तो हांगा कुडचड्यार मोठ्या प्रमाणात हांगा रेंट किंवा बाकीचे घर काडून जे आसा ते हांगा रावताले। पूण जेन्ना मायनींग बंद पडली तेजे नंतर हे लोक खंय तरी आपले कर्नाटक किंवा महाराष्ट्र सारखे गांवांक गेले। आनीक गोंयाक जी रहदारी आमी म्हणटा कुडचड्यार मेन करून जी रहदारी आसली, जी खरेदी विक्री जी करपाची हांगा आसली ती टोटली खंय तरी लायफलायन बंद जाली। आनीक जे आमचे वेवसायीक आसा ते टोटली सफर जावन गेल्ले आसा। आयज अनेकांनी आपले सेटरां उडले आसा दुकानाची, तर अनेक लोकांनी अनेक वेवसायिकांनी दुकानां बंद करपाक चिंतले आसा। नवीन वेवसायीक जे आसा ते उमेदीन हांगा देंवतात, पूण 1-2 म्हयने गेल्या नंतर तांकां हेजो इफेक्ट कळटा। खंय तरी आतां आमी अनेक जे वेवसायीक आसा किंवा सोशल वर्कर आसा हेंचे कडेन आमी डिस्कस केले, तुमकां तुमची वेवसायाक कितें परिणाम जाला आनी कित्या खातीर जाला, जाल्यार टोटली हे आसा ती मायनिंगे खातीर जाल्लो आसा। आनीक जे ई ऑक्शन खंय तरी एक म्हयनोभर चलता, परत बंद पडटा। सरकारान एक पॉलिसी जी डंप पॉलिसी आसा ती खंय तरी लागू करपाक जाय। आनी जे ट्रक ओनर जे आसा, जेंचे ट्रक आयज खंय तरी खुट्यार लायिल्ले आसा, ते खंय तरी पुर्वत रस्त्यार येतले आनी तेंची जर फॅमिली खंय तरी 4 आणे बोल्सां घालून हांगा बाजार करतले जाल्यार ही डंप पॉलिसी चालू जावपाक जाय। हेजी करून जे लोक जे आसा ते मार्केटांत खंय तरी खरेदी विक्री करपाक येतले। आनीक आमी पळयता सांगे, केपें किंवा सावर्डे ह्या जे मतदारसंघाचे लोक आसा हे मुद्दम करून कुडचड्यार येताले मार्केटांत, कारण हांगा सगळी सुविधा किंवा हांगा सगळ्यो वस्तू ज्यो आसा त्यो कुडचड्यार मेळटाल्यो। पूण आयज जर पळयत जाल्यार मार्केट कॉलेप्स जाल्लें आसा आनी बिजनेसमॅन खंय तरी आयज घशाच बसले आसा। म्हणटनी सरकारान एक नवी पॉलिसी लागू करची, नवी हब ते एज्युकेशन हब आसतलें किंवा जे आमचो इंडस्ट्रियल हब आसतलो हो हाडून हे मार्केट परत एकदां उभारी काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय, अशें प्रत्येकाचें म्हणणें आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे।